पळय, आज आमी हे रोड सेफ्टी एक्शनाक आसा आनी आमी पळयतात कशें एक सायडीन डांबर घालप आनी एक सायडीन डांबर घालप ना. म्हणजे हांगा कितें फक्त आयर्न मॅनाचो प्रोग्राम जावपाचो आहा. फाल्यां कितले लोक येवपाचे आहा, गेस्ट येवपाचे आहा, मिडिया येवपाचे आहा, पूण ह्या रावंड अबाउटार तेंच्यांनी डांबर घातल्या. पूण हांगा पळय कशे लोक फडफडटा, कश्यो गाडयो सारक्या धपक्यान पडटा सकल. ही परिस्थिती आयज आमी पळयतात. डेफिनेटली आमी हो विशय आमचे रोड सेफ्टी मिटिंगान आमी तो हायलायट करपा करतलेच. पूण हें सारकें न्हू. जे पीडब्ल्यूडी जे करता आनी सीसीपी जे करता आनी स्मार्ट सिटी करता, they have to give equal treatment for everybody. हांगा पाट्यार वचत जाल्यार पे पार्किंग घेतात, पूण ही परिस्थिती पळय. Where is the money going? Why can not they just put this simple रोबडां घालून पॅक करपा जाता? आतां पळय, पळय कशी गाडी येता आनी ताका त्रास पळय कशें येता. पळय गाडी पळय, आमी तिनांकसून पळयता तेजी परिस्थिती. पळय, पळय कशी वयता ती गाडी. पळय, आं, कशें वयता पळय. आतां हो ट्रक वयता, ट्रक वयतली. पळय, पळय, पळय कशें पळयता, पळय, पळय. ही परिस्थिती आमची पणजेची. It is very sad. I appeal to the Director of Transport and Chief Engineer PWD and the CCP Commissioner. Please, during at least this road safety week, you please come here, have a site inspection and do the needful. Thank you very much.